सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकांय देव बरो दिसत्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. प्रितीशा बाबा मोयनानो, आज पियेदाद सायबिणीचे दोबाजीक वेस्प आनी आयच्या दिसा ज्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले तो जावन आसा हो पियेदाद सायबिणीन बरी खबर जेजूची परगट केली. आमी जेजूचे बरे खबरेचे परगटणार जावया. हो विशय जायते पावटी आमी हाचेर नियाळ केला, पूण जितले पावटी एक विशय एक वस्त आमच्या धर्मान परतून परतून आमच्या कानार सादता कितल्या म्हत्वाची ती कळीत जाता. तर जेजूचे परगटणार जावन ह्या मिसान दर एकल्याक आमकां कृपा आनी बोळ मागुया. दोबाजीक वेस्प्र जाल्ल्यान आमच्या कातोलीक परंपरे प्रमाणे आमी आतां स्तोत्रां गायतले. सोमिया काकलुतकर म्हणचे नांव आज पिराचिताची रीत ना, पूण ही स्तोत्रां दिनवासनेच्या मनान आनी प्राचिताच्या मनान आमी गायतले. तर मागतलो आसलो तुमचे लागीं बसूंक आनी बरे भशेन ह्या स्तोत्रांनी आमी वांटो घेवंक. बसा. पयलें प्रतिगान. सुभागी तूं आंकुवार मारी, सगल्या वस्तूच्या रोचणाराक तुज्या कुसव्यान सांबाळलोय. आमी गीत घेवया 828 पेज नंबर 14. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. पयलें प्रतिगान. सुभागी तूं आंकुवार मारी, सगल्या वस्तूच्या रोचणाराक तुज्या कुसव्यान सांबाळलोय. दुसरें प्रतिगान. जाणें तुका रोचली ताका तुवें जोल्म दिलोय, तरी सासणांक तूं आंकुवार. आमी गीत घेवया 821 पेज नंबर 10. नवें गीत रचून गाया परमेश्वरा वागना शेतांची मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक
आदी आता आणि सदांच सदांकाल आमेन. दुसरें प्रतिगान. जाणें तुका रोचली ताका तुवें जोल्म दिलोय, तोरी सासनांक तूं आंकवा. तिसरें प्रतिगान. तूं सुभागी देवाची धूव, आमा मनशांक जिविताची जोर, तुजे उदेशी भोगूंक पावले. आमी गीत घेवया F8 पेज नंबर 89. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. तिसरें प्रतिगान. तूं सुभागी देवाची धूव, आमा मनशांक जिविताची जोर, तुजे उदेशी भोगूंक पावले. प्रार्थुया. हें दोबाजीक वेस करूंक आज आमकां आदार दिता वेलन्सी फेर्नांडीस आनी कुटूंब आनी क्लिफर्ड फेर्नांडीस आनी कुटूंब. पियेदाद सायबिणीचे विनवणी देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. हें नोवेन करूंक आमकां पिर्णी वाड्यांतलीं भावां भयणां आदार दितात. पिर्णी वाड्यांतल्या दर एका वांगड्याचेर, दर एका कुटुंबाचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आमची भयण युजीन माशात, ऑझरीक खाबराल, जो डायस, जायरा गुदिनो हांचेर सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. दुसरी जी कोण आपलो वाडदीस समारंभतात तांचेर, आपलो लग्नाचो दीस मनयतल्यांचेर, क्रेसी आनी फेलिस्टा आज आपलो लग्नाचो दीस मनयतात आनी दुसरीं आसात तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. इश्टानो, जायतीं आमची भावणां बरी नात, आपल्या बसत मागूंक लायल्या. कोण कोण हॉस्पिटलान आसा, पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन तांकां बेगीच देवान पेकोवणी दिल्या पूण मागुया. आनीक आमच्या ह्या गोंयांत, आमच्या नागवाच्या गांवांत किरीत भशेन ह्या कोवीड महामारी आड झुजूंक वावुरतल्या दोतोर, नर्सी, दुसऱ्या हेल्थ वर्करांक देवाची गोठाय मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागीवोन निती आंकवार मारीचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणांचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन. बायगोन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणांनो, ह्या पासत सोम्या जेजूचेर तुमी बावाट दवरला आनी सगल्या भोगतांचो तुमी मोग करतात म्हूण हांवें आयकलां. ते मेरेन तुमचे खातीर हांव देवाक आर्गां दीत आसां आनी म्हज्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करीत आसां.
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोयमेवंत बाप, ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर सांडवाय आनी उक्तापे केल्ल्या गुटाची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्या उंच बोरवाशाक देवान तुमकां आपयल्यात. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भोगतांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसली मीतमेर नासलोली पदवी आमा बाबाट्या सवें तांचें बोल दोतोर कोत्ता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्यांतलो पुनर्जिवन केलो, सरकार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या पोरदानां, अधिकाऱ्यां, पदव्यां आनी राज्यां वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सोते वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोवें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगळ्यो वस्तू तांच्या पांयां तळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सभेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगळ्यो वस्तू सोपून करतेल्यांची भोरती. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या हाताचेर रोसनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सगळीं म्हणुया. तुज्या हाताच्या रोसनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकाशेक पृथ्वीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. मोलबा परस उंचली तुजी मोहिमा. ल्हान भुरगीं दुदाचीं बालां लेगून आपले जिबेन करतात तिची स्तुती. जबाब, तुज्या हातांच्या रोसनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. मळप तुज्या हातांचें काम. हांव पळेन जाल्यार तुवें थंय लायिल्ल्या चोंद्रा नोकेत्रांचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें तांचो उगडास करच्याक आदावांचो पूत कोण. तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब, तुज्या हातांच्या रोसनांचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सोकलात दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हातांच्या रोसनांचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांयां तोळटा दवरलां. सबाब, तुज्या हातांच्या रोसनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सगळीं उबीं रावया. स्वताचो आत्मो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे गवाय जातल्यात म्हणटा सोमी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमकां सांगता, म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर दाखयत जाल्यार तो आपलो पाटलावदार म्हूण
मनशाचो पुतूय देवदूतां उजीर दाखयतलो. पूण जर कोणूय मनशां उजीर म्हाका वळखोना जायत, ताका देवाच्या दुतां उजीर हांवूय वळखोचो ना. आनी कोण मनशाच्या पुताचेर आड कितेंय उलयत, ताका तें बोगसतलें. पूण कोण पवित्र आत्म्याची निंदा करीत जाल्यार ताका ती बोगसोची ना. तुमकां देवस्थानांनी आनी नितीदारां वो अधिकाऱ्यां मुखार व्हरतीत तेन्ना कसो आनी कितें जबाब दिवचो वो कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. तर तुमी कितें म्हणूंक जाय तें पवित्र आत्मो तो वेळ येतोच तुमकां शिकयतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, पियेदाद सायबिणीच्या पोरबेच्या उमऱ्यार आमी पावल्या. आज तिचे दोबाजीक वेस्त आनी आयचो विशय जाचेर आमी नियाळ करता तो जायते फावटी आमी नियाळ केला खरो, पूण आमच्या जिवितान सदांकाल दिसून येवपाचो. जेजूचे बरे खबरेचे परगोटणार जावया. पियेदाद सायबिणीन तशें केलें आनी आज ती म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं मागता. म्हज्या पुता, म्हजे धुवे, जेजूची बरी खबर परगोटचो नाय. जीम कावित्सल हें नांव कोणाचें गाय तुमकां विचारलें जाल्यार चडशीं जाणां म्हाका म्हणटलीं कोण तो फादर. पूण आमी ताका सगल्यांनी पळयलां. पॅशन ऑफ क्रायस्ट हें पिक्चर सगल्यांनी आमी एक पावटी तरी पळयलां, थोड्यांनी सवार पावटी पळयलां. आनी जो जेजूची भुमिका कोत्ता ताचें नांव जीम कावित्सल. आतां हो जीम कावित्सल कातोल्क मनीस तो, बावतिज्म घेतलोलो. पूण तो आपल्याची गोवायकी दिता ह्या चलचित्रा सरभोंवतणी आपल्याक जेजू बद्दल कितें घडलें ताची. तो म्हणटा आपूण कातोल्क खरो, पूण खरो जेजूक हांव लागीं पावलो जेन्ना ह्या भुमिके खातीर फॉर दीस रोल हांव शिकूंक लागलो, वाचूंक लागलो, पवित्र पुस्तक वाचूंक लागलो. आनी इतलो गुल जालो आनी म्हज्या मनान काळजांत इतलें गेलें की जेजून म्हजे पासत कितलें सोंसलें पळय तें. आनी तो मागीर म्हणटा आपणें ही भुमिका करूंक हो पिक्चर सुरू जालें शुटींग पिक्चराची. आनी हे पिक्चराचें शुटींग चलता आसतना केन्ना केन्नाय मिसहॅप्स घडटात, एक्सिडंट जातात. एक पावट चाबूक जे सायडीक मारपाचे आसले तो म्हणटा एक धाकटुलो कुडको आपल्याच्या आंगार पडलो, घावो जालो. केन्ना केन्नाय तो खुरीस उबारून वता आसतना मातशें सारकें जावंक ना कितें आनी एक पावटी म्हजो हात भायर सरलो, डिसलोकेट जालो सोल्जर. आनी आनीक एक व्हडली घोवाय दिता म्हणटा तो. आनी एक विचित्र घडली की जेन्ना ह्या पिक्चराचें शुटींग चलतालें 2 पावटी लागींच खंय वीज पडले, लायटनींग स्ट्राक, आनी ताचो प्रभाव हाचेरूय जालो. आनी हाका लागून ताका भलायके वाटेनूय मातशें ऑपरेशन वा कोच्चें पडलें मागीर. पूण ही ताची गोवाय दिताना जायते तो सांगता, शेवटाक अशें बरयता, जरी तर म्हाका एक्टींग करूंक इतलें दुखलें, इतलें एके भाशेन चिंतूनूच म्हजें आंग शिरशिल्लें, जेजून म्हजे पासत कितें केलां पळय तें चिंतून जेजू कितलें भोगलें आसतलें, कितलें भोगलें आसतलें जेन्ना तो म्हजे पासत आपले कश्ट आनी मरण सोंसतालो. आनी हाका लागून म्हणटा आपूण अदीक बरो कातोल्क जावं वावुरतलो. ह्या जीम कावित्सलान आनिकूय जायते बायबला सरभोंवतणी रोल केल्या. सेंट पॉलाचे लास्ट इयर पिक्चर आयलेले, तातूंत लुकासाची भुमिका जीम कावित्सलान केल्या. पूण कित्याक सांगली ताची खबर पळयात. हो एक एक्टर, आपले कलेन तो जावन आहा माहीर. ही इज कितें म्हणटा रिनाउंड इन हीज एक्टींग प्रोवसीस. पूण तरी आसतना ह्या आपल्या एक्टिंगाचे कलान तो जेजूक परगोट कोत्ता. आनी हें हांवें आनी तुवें करूंक जाय. कोणूय हांव जावं, शिकलोलो जावन नेणार जावं,
भुरगो जावं तरणाटो जावं बिझनस कोत्तलो जावं गव्हर्मेंटाची नोकरी कोत्तलो जावं घरांत हावज वायफ जावं वो आनीक खंय काम कोत्तलो जावं ज्या बेसांत हांव आसा तातूंत म्हज्यान जेजूक पोरगोट करूंक जाता. आनी आज न्हू म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूंक, खरेंच खुशालकाय भोगता सांगूंक जाय ती म्हजी भावां भयणां आनी कितलीं जाणां तुमचेच मोदे आसा. तुमच्या इकमती पोरमोणे, तुमच्या हुशारकाये पोरमोणे, इन युअर स्ट्रेंथ्स एंड इन युअर विकनसीस तुमी जेजूक पोरगोट कोत्ता. तुमची वसत देवाक दिनवासता. पूण जायते पावटी घडटा कितें, म्हाका सगळ्या दुसऱ्या वस्तूंक टायम आहा पूण घडये ही जेजूची बरी खबर परगटूंक म्हाका जोड जाता, म्हाका टायम ना. आयच्या वाचपांनी या, आयची वाचपा ह्या विशया बद्दल कितें सांगतात जाल्यार पळोवया. पयलें वाचप बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटींतलें वाचप. पूण तें समजूंक हांव तुमकां आनीक एक कडेन व्हरतां. तिमोथीक बरयल्ले दुसरे चिटीन 3ऱ्या आवेस्वरान 16वे बोडीन 2 तिमोथी 3:16 अहें मेवता. पवित्र पुस्तक उपकारता कित्या खातीर शिकोवण दिवंक, सारकें आहा तें सांगूंक, सारके वाटेन चलोवंक आनी कोण मिस्टेक कोत्ता ताका करेक्ट करूंक. आतां हें घेवया आनी आयच्या पयल्या वाचपांत या. ह्या एफेसकारांक बरयल्ले चिटीन बागेवन पावलू व्हडली शिकोवण दिता आनी सांगता कशे भशेन जेजू ह्या संवसारांत आयलो, कोश्ट मरण सोंसले, बापा सरशी पुनर्जीवन जालो, बापा सरशी पोत्तून गेलो आनी ताच्या उजव्याक बसोन राजवटकी चलयता पळय ती. ही शिकोवण दिता, ही बरी खबर पोत्तून एफेसाक आसलेल्या लोकांक उगडास कोत्ता. मागीर तो तांकां एके भशेन सारकें आहा तें पोत्तून सांगता आनी तें म्हळ्यार कितें, तो तांकां वाकाणटा तांच्या भावार्था खातीर. आदीं ताणें तांकां शिकयलेलीं, तांकां बावतीज दिलोलो आनी भावार्थान जायतीं एफेसाक आसलेलीं थीर रावलेलीं सदांकाल. आनी बागेवन पावलू तांकां म्हणटा तुमच्या भावार्थांतल्यान म्हाका जेजूक परगटूंक अदीक बळ फावो जाला. आनी केन्ना आनी तांकां इल्लो करेक्टूय कोत्ता आनी म्हणटा बोरमासो सोडिनाका, बोरमासो गरजेचो. जायत्यो वस्तू बोरमाशान फुडें वेता. घडये तांचो बोरमासो केन्ना केन्नाय आलतालो दोलतालो आसतलो. होप ना जावन घडये डिस्पेर जिवितान येयलेले आसतले आनी ह्या टायमार हें करेक्शन तो तांकां कोत्ता. बरे खबरेंतल्यान बागेवन पावलू तांकां जाय तें शिकयता. बरी खबर जेजूची परगट कोत्ता. आयचें शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक एकठांय केले आनी आज तो तांकां धाडटा आनी धाडटा आसतना सांगता जो कोण सोबे माजार म्हाका परगट कोत्ता ताची वाखाणणी हांव देवदूतां फुड्यान कोत्तलो. आनी जो कोण म्हाका सोबे माजार लोसता ताका हांव देवदूतां फुडें ताचे वाटेच्यान कांयच उलोवचो ना, ओ लोसतलो. इश्टानो आनीक आनी कितें समजणी जाय. जो कोण जेजूची खबरेची परगटणी कोत्ता बरे खबरेची, देव ताचे वाटेन उबो आसा. मागीर सदांच आमकां यश मेळूं, समटायम्स वी मे बी अनसक्सेसफूल. पूण जाका कोणाक जेजूचे बरे खबरेचें पळोवंकूच ना, जेजूची बरी खबर उलोवंक आनी आयकूंक एक एक पावट लॉस दिसता, कसलें क्रिस्तांवपण काय. आनी मागीर थिंगा एक सेंटन्स आहा, सगळीं पातकां तुमकां भोगसोतेलीं पूण पवित्र आत्म्या आड जे पातोक तुमी खोदतात ते तुमकां केन्नाच भोगसोचें ना. जायतीं जाणां म्हाका विचारता हाजी समजणी कितें फादर, पवित्र आत्म्या आड हे पातोक आहा पळय तें कितें. हें तें जेन्ना एका मनशाच्या फुड्यान देवाची कृपा, देवाची काकलूत व्हांवत आसता आनी तरी आसतना हे देवाचे काकलुतीचेर तो फोंट मारता, तिका नेगार वेता, हाका म्हणटा सीन अगेन्स्ट द होली स्पिरीट. आतां हिंगा म्हजी आनी तुजी जबाबदारी वाडटा. कशी वाडटा? जायतीं मनशां हांसोर भोंवतणी हे भशेन ताच्या जिवितान घडये घडटा आसतलें आनी हांव आसां जेजूच्या बरे खबरेचो सांबाळणार. हांव आसां जो जेजूच्या शिकोवण्या प्रमाणे चलता पळय तो सादोय तांच्या काळजाचेर, सादोय तांच्या कानाचेर, सादोय तांच्या मनाचेर आनी घडये जेजूची कृपा, जेजूची काकलूत ती आपणाय आनी हें कोण तांकां ना फावो जाय. पियेदाद सायबिणीक मान दिवंक आमी आयल्या. पियेदाद सायबिणीच्या जिवितान जी बरेपणां तिणें अणभवलेली देवा कडची, जी बरी खबर तिणें सांबाळलेली ती परगट कोत्ता. आनी थोड्या वेळान आमी माग्निफिका तें गायन गायतले हांव, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा
आतां हिंगा जे बरेपण देवान तिचे सवे केलेले ताची ती गोवाय दिता. मागीर काना गांवांत लग्ना वस्त्र्यांत वचुया, थिंगा लोजेक सांपडपाचो हा गोराबो, पूण ती जाणां जेजू कोण पळय तो, आनी ती जाणां जेजूच्यान कितें करूंक जाता पळय तें तांकां वेता, कोणाक काम कोत्तात तांकां वेता आनी म्हणटा तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. ही बरी खबर जेजू बद्दल तांकां सांगता. इश्टानो, आज द बेटन इज इन माय हँड. आज कार्य हे जेजूक परगटपाचें हांवें आनी तुवें करूंक जाय. आनी कशें करूंक आमी प्रयत्न कोत्तले. हांव जीम कावेत्सलाची खबर सांगली आनी हांवें तुमकां सांगलें कशे भशेन हे पॅशन ऑफ क्रायस्ट ह्या पिक्चरान भुमिका कोत्ता आसतना तो जेजूक अदीक लागीं पावलो पळय तो. तुज्याय जिवितान जेजून कितें ना कितें तरी केलां, ताच्याय जिवितान जेजून कितें ना कितें तरी केलां. हें आमी शेअर करुया. किरीत भशेन भुरग्या सवे, किरीत भशेन तरणाट्या सवे. आज जायते पावटी जायत्या जाणांक गॉड इज डिस्टंट कहो दिसता, पयस हा कहो दिसता. पूण जेन्ना हांव देवान म्हाका केलेल्या बरेपणाची, बरे खबरेची घोवाय दिता, तेन्ना हो देव जे भशेन म्हाका लागीं हा तांकांय लागीं येतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. ताका लागून इश्टानो, कितेंय बरेपण तुमचे सवे केलां देवान, किरीत भशेन वाडलेली हा तांकां सांगता. ल्हान जावं व्हड जावं, हें तुमचे फामिली लागीं, दुसऱ्या लागीं शेअर करात, ही घोवायकी दियात आनी हे भशेन आमी जेजूचे बरे खबरेची परगटणारां जावया. आनी एक वस्त सांगता पळयात, केन्ना केन्नाय न्हू जेजू बद्दल उलोवंक, धर्मा बद्दल उलोवंक आमकां लॉस दिसता. एक वस्तोरी म्हाका अशें म्हणटाली, फादर आमचो पादिगार हुशार आनी आयताराचो तो बरे सेर्मांव सांगता, आनी हांव म्हज्या कामाच्या जाग्यार जेन्ना आमी जेवपाक बसता तेन्ना हे सेर्मांव शेअर कोत्ता दुसऱ्या लागीं, आनी ती रावतात आयकोपाक. ह्या आयताराक कितें सांगलां, ह्या आयताराक कितें सांगलां असो म्हाका विचार कोत्तात. एका म्हणटा ते पाटोसार रावन ओ सोबे माजार जेजूक परगटप, लॉजप न्हू. आनीक म्हाका आनी तुका घोडे सगल्या वस्तूची खबर करूंक टायम हा, पूण जेजूची खबर, जेजूची बरी खबर परगटूंक ओ हे व्हडले ल्हान ल्हान घोडीत आनी कोत्तात. थोडीं जाणां कोत्तात आनी दुसऱ्यांनी म्हाका सांगलां तांचे बद्दल, पूण सगलींच काय आमी. आनी एक वस्त पळयात, जेजू ह्या संवसारान परगट जाता तुजे वरवीं, म्हजे वरवीं, आनी तुमचे वरवीं जेजूची बरी खबर जायती परगट जाल्या. जे बरेपण ह्या समाजांत हा तुमी क्रिस्तांव म्हूण कोत्तात, कित्याक आमचो भावार्थ बऱ्या करण्यांतल्यान दाखोड जावंक जाय. बरी खबर आमी आयकोता, बऱ्यो करण्यो आमी कोत्तात. आतां ह्यो जेन्ना करण्यो कोत्तात, कोण म्हाका थँक्यू म्हणटलो, कोण म्हाका वाखाणटलो, हांव त्रासान पडटा तेन्ना कोण म्हाज्या आदाराक पावतलो, हें मनान धरून कोच्चें न्हय. आमी क्रिस्तांव मनशां आनी जेजूची बरी खबर अशें करूंक म्हाका आपयता म्हूण आमी करुया. बागयोन जाकोबाची चिटीन मेवता जेम्स 2:26, बऱ्या करण्या विरेत भावार्थ मेलोलो, तर म्हजो भावार्थ जो हांव समोरमता तो बऱ्या करण्यांनी दाखोड जावं दी. ही जावन हा जेजूची व्हडली परगटणी. जायते फावटी हांवें तुमच्या कानार सादयलां. आज सोबे माजार पोत्तून सांगता, आज न्हू बरें कोत्तेलीं मनशां, सदांकाळ जेजूक आपल्या जिवितांत घोवाय दितेलीं मनशां कांसार जाल्यात. कित्याक तांकां दिसता आमी जे प्रयत्न कोत्ता, एफर्ट्स कोत्ता, कांय बरेपण दिसून येयना, कांय बरेपण दिसून येयना. सो ती म्हणटा कितलें म्हूण आनीक ट्राय कोच्चें फादर, कितलें म्हूण आनीक बरेपण कोच्चें. हांव तुमकां वत्ता उत्पत्तीच्या पुस्तकान 18व्या वराक सोदोम आनी गोमोरा आहा, तांच्या वायटाक लागून तांचें निसंतण जावचें हा. आनी अब्राहाम एके भाशेन देवा लागीं मागता, 50 बरो लोक आसल्यार निसंतण कोत्तलोय देवा, 40 लोक आसल्यार निसंत. तो करून करून 10 लोकांच्या फुड्यान येता आनी म्हणटा 10 बरो लोक आसल्यार निसंतण कोत्तलोय. आनी देव म्हणटा ना. ही दुसरी गजाल की सोदोम आनी गोमोराक 10 पासून बरो लोक नाहलो आनी तांचें निसंतण जालें. But the presence of good people in this world saves the evil ones from destruction. बरी मनशां, तांचे आसणे, तांचे बरेपण, तांचे बरे खबरेची परगटणी ह्या संवसारान वायटोव्यांक निसंतणांतली वाटायता. आनी कसलें कारण जाय आमकां इश्टानो. आनी शेवटाक पळयात,
हांव एक पुस्तक वाचतालो आनी ह्या पुस्तकान न्हू जो कोण बरयता तो आपल्याक जेजूच्या टायमार घालता आनी जेजू आतां बापाशी पोत्तून वेचो आहा आनी जेजू बापाशी पोत्तून वेतो आसतना हो मनीस बरयणार जेजूक एक प्रश्न घालता आनी म्हणटा जेजू तुवें कितलें बरें केलें जेजू तुवें तुजी बरी खबर परगटली आतां तूं बापा चडशी पोत्तून वेताय कितें जातलें हे बरे खबरेचें आनी जेजू ताका म्हणटा म्हजे शीस आसात ते परगट कोत्तेले म्हाका ते परगट कोत्तेले म्हजी बरी खबर आनी हो मनीस बरयणार आपल्याक थिंगा घालता आनी म्हणटा पूण एकल्यान तुका नाकारलो जेजू दुसरे आसले पळय ते तुज्या कोश्टांच्या वेळार पडून गेले आनी हांचेर तूं पातयेताय आनी प्लॅन बी ना तुका आनी दुसरो प्लॅन बी ना जेजू म्हणटा हांव धाडटलो पवित्र आत्मो आनी म्हाका तांचेर पुराय विस्वास आहा म्हाका प्लॅन बियाची गरज ना आनी तुमी जाणा जेजूच्या ह्या विस्वासाचेर पात येवन पवित्र आत्म्याच्या बळान ह्या थोड्या जेजूच्या शिसांनी आख्या संवसाराक ताका परगट केलो आज जेजूचो शीस तूं आज जेजूचो शीस हांव म्हजे वरवीं जेजू ह्या संवसारांत विस्तारोत वेता प्लॅन बी आनी ना ताका म्हजेर आनी तुजेर पुराय विस्वास आहा ताचे बरे खबरेचे आमी परगटणार जावया आनी आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जो उंड्या आनी सोऱ्या रुपान थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार येतलो ताचे लागीं घोटाय मागुया बोळ मागुया उर्बेवोन ताचे परगटणार जावं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया आमच्या धर्मीक फुडारांनी सदांच जेजूची बरी खबर उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान परगटूंक ताका देवाची कृपा मागुया दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर जेजूच्या बरे खबरेचे आमी सगलीं उर्बेवत परगटणार जाल्यार पुरो म्हूण मागुया दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर आमच्या गांवांत जेजूचे शिकवणेचेर आदारलेलो समाज बांदून आयल्यार पुरो म्हूण मागुया दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर सद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन दाना तोयरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C25 पेज नंबर 39 बापा दयाची लागीं देवून तुका दोनेनी देखून आमी तुजी भुरगीं आख्खी प्रेम करता वेती
म्हज्या भवा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण माग. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आंकवार मारीत हांव जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पियेदाद सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताल्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीस सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजे तर मोहिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती घालता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगो. आपलीच कुशेन कश्ट मरण ससूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खास, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज हे नोवेन करूंक आदार दितल्या वेलन्सी फेर्नांडीस आनी कुटूंब, क्लिफर्ड फेर्नांडीस आनी कुटूंब हांची, पिर्नी वाड्यांतल्या दर एका म्हज्या भावाची, दर एका म्हजे भयणीची आज आपलो वाडदीस समारंभतल्या युजीन माशाद, ऑस्रीक काब्राल, जो डायस, जायरा कुदिनो आनी दुसरी आसा तांची, लग्नाचो दीस मनयतल्या क्रेसी आनी फेलिस्टा आनी दुसरी आसा तांची,
जी आप भलायकी बसत मागतात किरीत भशेन आमचे गांवची घरांत दुयेंत आसात हॉस्पिटलांनी दुयेंत आसात तांची या आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बागियोन जुसे बागियोन धर्मदुता आंत्योकेच्या बागियोन ती नासा जाची परब आज आमी समरमता आनी सर्वकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां टाळलेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीत सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावां भयणां घरांत ह्या मिसांत वांटो घेता कुडी रुपान जेजूक तांकां शेवूंक मेळना तर तांचे बसत हे आत्मीक कोमिन्यावाचें मागणें करया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. बोसा. Otmia moja gayon kushal gaino lasso moji bito chieta mozo Dio ci von Gesù bukelo mozo yotho virun gelo ci mozo
आत्म्या मोच्या गायन कुशल गायन उल्हासून मोजी मी तोची येता मोजो देव जीवन जेसू तानेले मोचे कालीस शीतोlut как раутали суки буйчер полопас калисале да души отмя моча gayon kushal gayon ullasun moji mi tochi eta mozo Dev जीवन जेसू आता आमी मारयेचें तुस गीत गायतले हांव उबी रावया प्रोतिगान सोरवेस्पोरान आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली सोर बोलिश्टान म्हजे खातीर ओजापां केली W16 page number 272 Mozoyot mosorvesporak vakanta Moja tarka deva sovei murgota Mozoyot mosorvesporak vakanta Moja tarka deva sovei murgota Danilan miktakonici distali Sogliobin kamanka bagi muntolio Sorbolistan maka keli ojapa Povitrocit sodan socita cena Mozoyot mosorvesporak vakanta Moja tarka deva sovei murgota Mozoyot mosorvesporak vakanta Moja tarka deva sovei murgota मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदांकाल आमेन सोरवेस्पोरान आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली सोर बोलिश्टान म्हजे खातीर ओजापां केली प्रार्थुया खोनवाल्या बापा बागिवंत आंकवार मारयेक आमी आयज मान दितना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्या देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आज पियेदाद सायबिणीचें दोबाजीक वेस्पर तर सगल्यांक तुमकां हॅपी वेस्पर्स पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन दर एकल्या आमचेर आनी आमच्या गांवचेर देवान भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो शाबासकी दिता तुमकां किरीत बच्ची पिर्णी वाड्यांतल्या सगल्या भावा भयणांक बरे भशेन ह्या मिसां तुमी वांटो घेतलो आनी तुमच्या जबाबदाऱ्यांनी बरी मांडावळूय सांबाळली सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाची बोड उपकार आमची गांवची आस्कारीण तूं सगळ्यांक